जावपाक शकता काय कितें? बाब काल्लुसाक हांव हें सांगपाक पळयता. बाब काल्लुसाक हांव सांगपाक पळयता की लोकांक कळपाक जाय तें हें. जो तो म्हणटालो की सुप्रीम कोर्टान सांगला म्हणून आमी ऑब्जेक्शन रेज केलें. लोकांक कळपाक जाय जो कॅन्डिडेट लढटा ताचे बद्दल कळपाक जाय, ताज्या सेटिंगा बद्दल कळपाक जाय आनी ही ताजी सेटिंगां. आज काँग्रेस पार्टी हॅज बीन टोटली कॉम्प्रोमाइज्ड. ह्या कॅन्डिडेचरान ती टोटली कॉम्प्रोमाइज जाल्ली आसा. खंय तरी ह्या सरकाराचो भाग, बीजेपीचो एक जो भाग आनी बीजेपीतले काही लोक ताका निवडून हाडपा खातीर काम करतात आनी जेन्ना ते काम करतात हाचो अर्थ व्हेरी क्लियर आसा. फाल्यां निवडून आयलो जाल्यार तो काँग्रेसीचो कमी आनी भाजपाचो चड आसतलो. हांव वोटरां कडेन विचारपाक सोदता, तुमकां हें चलतलें काय कितें? तुमकां ही भारतीय जनता पार्टी, एमजीपी आनी काँग्रेसीची सेटिंग परवडटा काय कितें? जर तुमकां भारतीय जनता पार्टीच्या एंटायर व्यवहाराचो, एंटायर सरकाराच्या कारभाराचो वीट आयिल्लो आसा आनी जर तुमकां दिसता की भारतीय जनता पार्टी अगेन्स्ट तुमचें मत दिवपाक जाय जाल्यार हो मनीस तुमचो चॉयस जावपाक शकता काय कितें? कित्याक इनडायरेक्टली तुमचें जें हें मत आसतलें तें मत बीजेपीकूच वतलें. आनी ह्या सगळ्या प्रकारा नंतर तातूंत कांय दुबाव उरना. इतलेंच आज आमकां सांगपाक जाय. एडवोकेट कालूस ज्या पोटतिडकीन उलयलो, आज हांव ताचे कडेन मागता ताणें उलोवचें ह्या सेटिंगाचेर. ही जी सेटिंग आसा भितरल्या भितर, त्या सेटिंगाचेर तेणी लोकां मुखार येवन उलोवचें. आनी हांव मागता जितल्या तळमळीन, जितल्या पोटतिडकीन तो काल 2-3 इंटरव्यू केले ताणें डिफेंड करपाक स्वताक. जेन्ना अक्षरशः नाकार पडलो तो, जे ऑब्जेक्शन ताणें घेतलें त्या ऑब्जेक्शनाच्या अगेन्स्ट जेन्ना आरओचें डिसिजन आयलें, ही failed very badly and he just didn't fail as a politician, he failed as an advocate. कित्याक एका सिनियर एडवोकेटाक खबर आसपाक जाय की जे ताणें खूब कालच्या डिसिजना नंतर सुद्धा खूब डिफेंड करपाक ट्राय केलें आपल्याला. हांव ताचे खातीर सांगता, एखाद्या ऑफेन्साक जेन्ना 2 वर्सां 3 वर्सां सकयल पनिशमेंट आसता, हो इलेक्शन कमिशनाचो कायदो, ताका तें डिक्लेअर करपाची गरज ना. हें ताणें लोकांक खंयच सांगूं ना. जनतेची दिशाभूल करपाचो प्रत्येक प्रयत्न एडवोकेट कालुसान केलो. आज हांव ताचे कडेन मागता, ज्या तळमळीन तुवें 3-4 इंटरव्यू स्वताक डिफेंड करपा खातीर केले, आज यो 24 वरां भितर हें सेटिंग कितें तें फोंडेच्या लोकांक, गोंयकारांक एक्सप्लेन कर. तीच तळमळ दाखय. जर तूं खरेंच गोंयचे बरें चिंतता, जर तुजी कारनामे जर बीजेपीच्या हातीन ना, तुज्यो फायली जर बीजेपीच्या हातीन ना आनी तुका एक्सपोज जावपाची जर भंय ना, जाल्यार कम आउट अँड स्पीक अबाउट द सेटिंग ऑफ युअर कॅन्डिडेट इन पोंडा. ह्या कॅन्डिडेटाचे आनी खूब कारनामे आसात जे लोकांक कळपाक जाय.